नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज निरपणसाच्यो फोडी करता, निरपणसाची कापां फ्राय. तर ताका लागून हो हांवें निरपणस घेतला. तर हो निरपणस आतां आमकां तासून ताची कापां करून घेवपाक जाय, फोडी करून घेवपाक जाय. तर ह्यो फोडी करता आसतना हाताक आमकां दीक लागता, ताका लागून थोडेशें तेल लावन घेवपाक जाय हाताक, आनी मागीर तो कापून उदकान घालपाक जाय. तर पयलीं हांव ताच्यो फोडी करून घेता. आतां हांवें निरपणस तासून ताची अशी काप करून घेतल्यात. पळय, अशी पातळ अशी कापां करपाक जाय, खूब दाट करपाक जायना. तरी हांवें काप करून घेतल्यात. आतां ताका आमकां मीठ लावपाक जाय. तर तुमी चवी पुरतें मीठ लाया. तातूंत घालपाक जाय मिरचीची पावडर आनी थोडी एक अर्दो चमचो हळदीची पावडर. आतां ते फोडींग आमकां बरें लावन घेवपाक जाय. आतां आमचें फोडींग मिरसांगे पिठो लावन जालां. आतां आमी फ्राय करपाक घेवया. हें फोडींग मीठ आनी मिरसांगे पिठो लावन खूब वेळ दवरपाक जायना, कारण तांकां मागीर उदक सुट्टा आनी ती मातशें मोव पडटा. ताका लागून रोखडी फ्राय करपाक जाय. तर आतां फ्राय करपा खातीर हांवें हांगासर रवो घेतला. हो सामको बारीक रवो मेळटा तो घेतला हांवें. तुमी तांदळाचें पीठ सुद्दां वापरपाक जाता. तर त्या रव्यान हांव थोडेशें तांदळाचें पीठ मिक्स करतलें. तर हो बारीक रवो घेतल्यान मातशें ताका बरो लागता. तो रवो मोठो जाल्यार पडटा, ताका लागून बारीक रवो घेवपाक जाय. तर आतां आमकां ह्या फोडींग रवो लावन घेवपाक जाय. तर असो फोडींग सारको बरो रवो लावन घेवपाक जाय. तर आतां हांवें गॅसार रवो तापत दवरला. आमकां थोडेशें तेल पयलीं घालून घेवपाक जाय. आनी हांवें हांगासर खोबरेल तेलाचो वापर केला. खोबरेल तेलान फ्राय करता हांव. तुमी खोबरेल तेलाच्या जाग्यार तुमचें नॉर्मल कुकींग ऑयल सुद्दां वापरल्यार जाता. आमकां थोडेशें सायडींतल्यान तेल घालून घेवपाक जाय. गॅसाची फ्लेम आमी खूब मोठी दवरप ना, मिडियम दवरपाची. आतां आमी ती मातशी परतून घेवया. तेल जाय पडलें जाल्यार थोडें थोडें घालपाचें, अशी परतून घेवपाक जाय. सायडीची आसा ती मातशी मदीं घालून घेवया. आनी अशी सुरी तोपल्या नंतर आमकां कळटली शिजली काय ना ती. पळयात, आमची कापां बरी वेवस्थीत शिजल्यात. तर आतां आमची फोडी कापां बरी शिजल्यात. आतां ती काडपाक हरकत ना. पळयात, फोडी आमच्यो बऱ्यो शिजल्यात, कलरूय बी बरो आयला आनी बऱ्यो सॉफ्ट अश्यो जाल्या. रवा फ्राय खूब रुचीक लागता आनी हांवें हें खोबरेल तेलान तळ्ळां, ताका लागून तर आनीक चड रुचीक लागता. तर तुमी नक्की ट्राय करात, तुमकां खूब आवडटली. आवडल्यार लायक करात, शॅर करात, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.